सर, आयज एक मॅसेज सर्कुलर जाता, तुमी कितें सर्कुलर काडला म्हणून, that drugs can be beyond 500 meters. तेजें एग्जॅक्ट कितें आनी कितें इशू तो? See, drugs beyond 500 meters असो ताजो अर्थ जायना. आमी फक्त सर्कुलर काडला की 500 meters from the school, from the institution हो ड्रग फ्री झोन. ताजो इंटरप्रिटेशन अशें जायना की ताज्या भायर ड्रग्स परमीट करता, एलावड आसा म्हणून. आनी हे इन्स्ट्रक्शन आमकां कोणा कडल्यान आयल्या? Ministry of Home Affairs, Narcotics Control Bureau. कित्याक ह्या सर्कुलराची फर्स्ट कॉपी आमी तांकां मार्क केल्या, कित्याक थंयच्यान इन्स्ट्रक्शन्स आयल्या. आनी हे फक्त गोंया पुरतें लिमिटेड ना, it is for the entire country. सगळ्या देशभरान हे अशे 500 meter drug free zone म्हणून प्रत्येक इन्स्टिट्युशनांनी लावपाचें आसतलें. आनी हें कित्याक केलां तर भुरग्यांक यूज करून ड्रग ट्रान्सपोर्ट करता अशा गोंयान न्ही, दुसऱ्या स्टेटींनी, दुसऱ्या स्टेटींनी अश्यो केसीस मेळ्ळ्या म्हणून तांणी हे स्टेप्स घेतले. आनी हे सगळ्या एंटायर कंट्रीन हें करपाचें जालां. हाजो अर्थ जर कोणूय काडटा की 500 मिटराच्या भायर ड्रग्स एलावड आसा जाल्यार I cannot help. My role is limited to students. थंय म्हाका थोड्या हेड्सांनी क्लॅरिटी मागल्या, आमचो रोल कितें. सो तांचो रोल is limited to एक बोर्ड मारपाचो. सो क्लियरिटी म्हणल्यार सम स्कूल एंड हय, ते थोड्यांक कितें दिसलां की एक प्रिंसिपल ऑर एक हेडमास्टर 500 मिटराचेर कसो लक्ष दितलो आनी कितें म्हणून ताणें करपाचें. ही क्लॅरिटी आमी दितले. ती क्लॅरिटी म्हणल्यार ही की पयलीं म्हणल्यार स्कुलान बोर्ड मारचो पडटलो. आतां आमचो जसो 100 मिटराचेर नो टोबॅको झोन म्हणून आसा, that is as per COTPA. तशें एनकोडाच्या प्रमाणे 500 meter is no drug zone. परत सांगता की 500च्या भायर ड्रग विकचे अशें आमी खंयच म्हणना, अशें थोड्यांचें इंटरप्रिटेशन. दुसरी गजाल, अवेरनेस क्रिएट करपाची. अवेरनेस म्हणल्यार आमचे ट्रेनींग प्रोग्राम, ड्रग्स घेतकीर कितें वायट इफेक्ट जाता हें आमी स्कुलान सांगत आसा. 500 मिटर डिमार्केट करपाचें आमी लेटर ऑलरेडी केल्लें आसा 2 वर्सां फाटीं. करूं ना जाल्यार स्कुला कडल्यान तें करून घेवपाचें. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट, स्कुलाची ड्युटी, जर कोणूय क्लासीन किंवा एक कोण सस्पिशियस कितें मुवमेंट दिसलो जाल्यार तांणी ते पुलिशेक रिपोर्ट करपाचें. ही क्लॅरिटी आमी कम्युनिकेट करता बाय वे कितें डावट स्कूल टिचर डावट आसा. जाल्यार ते कित्याक स्कुलान तर भुरगे एक एकदां कितें तरी एबनॉर्मल कशें बिहेव करता, एकदम चड राग कसो दाखयता, क्लासीन न्हिदता, these are some warning signs. थंय एक एकदां पेरंट्स पासून व्हडलें लक्ष दिना, पूण स्कुलान मातशें अशें भुरग्याक खंय तरी सस्पिशियस बिहेवियर. सस्पिशियस बिहेवियर आसल्यार तांणी पुलिशेक रिपोर्ट करप, हेडमास्टरांनी एक्शन घेवप ना. ही क्लॅरिटी आमी दिता फुडें कितें करपाचें तें. पूण नो वेर आमी अशें म्हणलां की बियोंड 500 ड्रग्स विकूंक मेळटा or in no way we are supporting drugs. This is for the entire country. गोंयान कितें केस जाल्या म्हणून आमी हें काडुना. हें सेंट्रल मिनिस्ट्रीचें आयलां आनी So the circular is as per the central as per central central government directive. Directive. त्या खातीर पयली कॉपी आमी तांकां मास मार्क केल्या. Deputy Director, Ministry of Home Affairs, Narcotics Control Bureau, New Delhi. So it is from building or compound of the from building. From from building. तशें आमी हार्ड अँड फास्ट आतां इलेक्शनाक 100 मिटर खंयच्यान आसता. फ्रॉम the ते भाशेन. That will be marked by PWD or any other designated authority. So it is not by your own or from the state government? No, It is from not as from per the instruction Directorate. of the central It is government. Not from Directorate of Education or state government. These instructions are from center and this is applicable to all the states.